तशें प्रियाक आनी प्रतापाक सांगलें हांवें तुमकां कशें दोन शब्द उलोवंक आसात तशें उलयतना म्हजे एक दोन शब्द कुर्सिया म्हणून सांगलें म्हणाले आज तर पुरा तुवें तर भितर गेले तुंत उलय म्हणाले तशें जाल्यार हांवें आतां उलयचें पडलें आनी कोमुनेंत आमच्यात लोकां मुखार अशें हांवें उलोवन 20 वर्सां जालीं आनी फाल्यांक ह्याच दिसा 20 वर्सां पयलें कोमुनेंत उलयल्लो ते म्हज्याच काजार दिसा आनी त्या दिसी इल्लें फाटीमुखार पडून आसलो आनी म्हाका थोड्यांनी सांगलें हें तुजेंत काजार सायबा आनी तूं ह्या दिसा उलयनासल्यार मुखार तुजी बायल कितलें उलोवंक सोडटा कोण जाणा म्हणाली तशें आजूच उलय म्हणाली तशें त्या दिसी एक दोन शब्द उलयलो आनी ताच्या उपरांत आज म्हाका आतां उरले कांय अवकाश नासल्यान तशें आनीक दोन शब्द उलयचे पडले हांवें इल्लें रिसर्च केलें खाजार इंजिनियर विशयांत काली म्हणी सांगितलें न्ही हांगा म्हणून तशें आसतना अब्दुल कलामाक कोणें विचारलें की मस्त तेंपा पयलें तुका खासदार केदार सायबा म्हणून खासदार जावन नासलो अब्दुल कलाम तो म्हणलो की हांव एकच रॉकेट सोडटा नासल्यार खासदार हे दोनी प्रोजेक्ट म्हाका जावची ना म्हणलो पळय अब्दुल कलाम तशें म्हळ्यार तो एकदम शिकपी मनीस वायज आसलो ताका कळ्ळें हे दोनी ताका जावचें ना म्हणून ताका कळ्ळें तशें तो खासदार तर जावना मागीर सर आयझॅक न्यूटन म्हणून आसलो तो 16,000 आसलो 1600 आसलो ताणें तुमी कोताले प्रकार गुरुत्वाकर्शण सोदून काडलें ग्रॅविटेशनल फोर्स आनी पुरो सोदून काडलें ताणें मागीर कॅल्क्युलस सोदून काडलें हांव कॅल्क्युलस वचून फेल जाल्लो हांव ताणें सोदून काडलें मागीर ताकाय वस्तू वर्सां म्हणसर सेलिब्रेट आसलो खासदार जावना तोय त्या टायमार संवसारांतल्या सगळ्यांच्याकी बुद्धवंत मनशा पैकी नंबर 1 तो त्या मनशाक ताणें चिंतलें हें गुरुत्वाकर्शण म्हणून जावयेत आकर्शण जावचें ना म्हणून ताका कळ्ळें तशें तो सेलिब्रेट जावन तो बॅचलर जावन उरलो मागीर हे पुरो सिंपल मनीस जालें मागीर थोडे आसले ताणें चिंतलें आमी ह्या प्रोजेक्टांत डुबकी मारता आनी आमकां इल्लें ट्राय करूं म्हणून तांकां भोगलें पूण हे मनीस थोडे फेल जाले आनी तूं आसात आमचे बिल गेट्स बिल क्लिंटन जेफ बेझोस मागीर आमचे इंडियाचे जाल्यार आमीर खान आनी रिसेंटली ए.आर. रहमान हे पुरो चलवाले ताणें चिंतलें तांकां खासदारी जिवन पार करूं म्हणून चिंतलें आनी पूण आजू चलवाले ते थोडे लासले थोडे दांटाले पडले तशें पुरा पूण हे मात न्ही इवन स्पिरिच्युअल मनीस बुद्धाक आसले मनीस थंय इल्ले डिप्रेस जाले बुद्धान तुमकां गोत आसले प्रकार मरण जिवन आनी बायल भुरगीं मरचें तें पुरो पळयलें बुद्धान तें पळोवन बुद्धाच डिप्रेस जालो आनी घरसण धांवलो तो घरसण धांवन एक 5 वर्सां गोळी रुका बसलो आनी 5 वर्सां उपरांत फाटी आयल्या गोड्याच्या बायलेन ताचे कान पिंटयले आनी म्हणलो खंय गेल्लो रे 5 वर्सां हांगा तोंड बेंडूंक आसा गायरां बांदूंक आसा दूद काडूंक आसा पंप भायर जाला खंय गेल्लो तूं म्हळें बुद्धाक बेजार जालें बुद्धा म्हणलो संवसाराक म्हजी गरज आसा म्हणलो बुद्धा तिच्या पयलेक ताका कळ्ळें हो आमचो सिंपल मनीस न्ही हो लाद्राम मारकाम इज्जाम न्ही हो एक स्पेशल मनीस आनी तिणें म्हणाली तशें जाल्यार तुज्या फाटल्यान हांव येता म्हणाली तशें सुखांत तशें दुखांत ती गेली ताच्या फाटल्यान आनी अशेंच स्पिरिच्युअल न्ही म्हज्याच जिवनांत हांव खाली सांगचें जाल्यार आनी तांकां जावन आमी खाली शिकचें जाल्यार म्हाका आमचो एक क्रिकेट गेम उडोवंक येता वो गेम जावन एक 25-30 वर्सां जालीं
आणि क्रिकेट खेळले आम्ही पंचायताच्या फाटल्या ग्राउंडांत. कोणाक म्हळ्यार आमच्या क्रिस्तावांक आणि कोंगण्यांक. त्या कोंगण्यात रामकृष्णाचे ते दोग लांब भावानी आसले आनी आतां गुर्तू ना म्हाका खेळटा म्हणून तेव्हा आमी खेळल्या. आनी तांकां पयलें बॅटींग मेळोन न्हू तांणी सोमा पयलें आमकां आनी एक 15 ओव्हरांनी ताणें एक 80 रन काडले. आनी ताच्या उपरांत आमकां बॅटींग जालें. आमच्यांत इंडियन क्रिकेट टिमा बरी आमचे पुरो फटाफट करून पडले. कितले पडले म्हळ्यार 9 जण पडले. आनी आमचो दावो खेळगाडी ताका तुमी वळखात तशें जाल्यार ताचें नांव आमकां सांगूंक जायना मायकार. ताच्या मायन सांगलें एका वरा भितर जेवणाक येनातल्यार तुवें मुखार घरा येवची गरज ना म्हणलें. तशें तो पयल्यांदा जावुरलो. आनी हांव त्या क्रिकेट खेळांत नासलो, हांव स्कोर घालनासलो थंय. आनी म्हज्या कॅप्टनान म्हणलें आतां आमच्या टिमान कोणी ना न्ही साहेब, आतां खाली करचें तूं ये म्हणून म्हाका वडलेलें. आनी म्हणलो तुवें कांय करची गरज ना, तूं जस्ट त्या नॉन स्ट्रायकींग एंडांत बॅट काडून रावल्यार जायत म्हणालें. तशें जायत म्हणून गेलो हांव. मागीर आमच्या कॅप्टनान कालें केलें म्हळ्यार 1 रन आहले काडले, 2 रन काडले. तशें ताका तो परतून बॅटींग मेळ्ळें. मागीर 3 रन आहले कडे आमी 2 रन धांवल्या. तशें परतून ताका तो बॅटींग मेळ्ळें. मागीर 6व्या बॉलाक पुटलीस करून 1 रन काडलो ताणें, परतून ताका तो बॅटींग मेळ्ळें. तशें करून मागीर बिग कोन एक 2 4 घालून आमी जिखल्या. आमी जिखल्यान तो भारी खुशी आमच्या टिमाक, भारी संतोश धांवन येयले. म्हाका लोकांनी पटवून धरलें आमच्या टीम.